मेरशे वाठारांत फाटल्या 3 सातेरी देवळांच्या उत्सवान जावपी बेकायदेशीर जुगार हड्डो समाज वावुरपी शिवा मोरेन उक्ताडार हाडलो. शिवा मोरे हाणें पोरणे गोंय पुलिशेक कळीत केल्या उपरांत ताणें बेगोबेग जुगार हड्ड्यार धाड घालून 2 जाणांक अटक केली. पुलिशेन दर दिसा मोर्शे वाठारांत पेट्रोलिंग करची अशी मागणी शिवा मोरे हाणें केल्या. आयज मेरशे एक गजाल घडली. गॅमलिंग चालू आशिल्लें सातेरी टेम्पला कडेन. आयज मेरशे उत्सव आशिल्लो आनी नाटकां चलतालीं, थंय हें गॅमलिंग चालू आसलें. हेच्या बद्दल हांवें पुलीस स्टेशनार इन्फॉर्मेशन दिली, ओल्ड गोवा पुलीस स्टेशनार. पी I आयज लिवेर आसल्या कारणान आगशी पुलीस स्टेशनाच्या विक्रम नायक हेका आयज इन्चार्ज आशिल्लो पुलीस स्टेशनाचो. आनी आगशी पुलीस स्टेशना वयल्यान इन्फॉर्मेशन मेळटा, आगशी पुलीस स्टेशना वयल्यान तो इमिजिएटली मेरशे येयलो आनी ताणें फास्ट एक्शन घेतली. इमिजिएटली तो मेरशे येवन तेणें हें जें कितें आसा तें तांकां धरल्या. गॅमलिंग जे 2 जाण मनीस जे चलयताले तांकां धरले आनी आयज तेणें पुलीस स्टेशनान ताब्यान घेतल्या. हांव व्हेरी थँकफूल म्हणटा विक्रम पी आयक Akshi police station. Very thank you म्हणटा, कित्याक तेणें बरे तरेन काम केल्लें आसा. तशें आमचे एडवीन साहेब आसा हांगासर, ESI साहेब आसा, तशेंच कॉन्स्टेबल आसा ओल्ड गोवाचे, वेल कॉपरेट केला म्हाज्या वांगडा. हे सातेरीचो उत्सव नाटकां चालू जाली म्हणटकूच हे 3 दीस चालू आसले. आयज वॉज अ लास्ट डे आनी हांव सांगूंक शकना फाल्यां परवां सुद्दां हें आसूंक शकता. सो पुलिसांनी थंय बारीक तरेन इन्क्वायरी करीत रावची.